हॅलो फ्रेंड्स, कशें आहाय तुमी? सजमता सगळीं बरीं आहाय म्हणून आनी हांवूय बरो आहा आनी welcome back to my channel. So friends, आयज हांव न्हू केंस मारपा वचपाचो आहा. केंस मातशे व्हडले जाले. सो म्हजो रेगुलर बाबर आहा. सो आतां हांव वचपाचो आहा थिंगा. सो हांव मागीर तुमकां दाखयता म्हजो रेगुलर बाबर. उणें जालीं 10 इयर्स जातली त्या कडेन कातरता. तशें मेन रोडार आहा शॉप, हाय रोडार फॅमिली. सो आतां हांव वचोंक म्हाजी तयारी करता आनी मेवतात तुमकां मागीर. सो फ्रेंड्स, हांव वयता शॉपार, सायकल घेवन वयता पळय, ही बायक. मागीर मेवता तुमकां. सो फ्रेंड्स, पळय पावस जायतो पडला आनी पळय हें म्हाजें ते फ्रेंडा शॉप शिरजा. पळय शॉप हिंगा आनी पळय पळय हें तेजें. सो कोण फॅमिली बाय जाल्यार बरो रिजनेबल प्रायस आहा तेजो. पळय तेजें शॉप. ओके, पळय शॉप. अच्छा, बसोंक पळयात, तुमकां मेवता. Hi friends, this is my friend Leland. Hi. So, I'm a regular barber. 10 years I've been cutting my hair over here. So I'll put down the link in the description. So you can come down to Wembley High Road, opposite to the care, opposite to Chevron. Chevron. So And it's the name of it's 3G hairdresser. 3G, The shop yeah. name is. So ते मागीर सवाल दाखयता तुमकां. So तो तेका सांगू नाका कितें कातरूंक जाय तें. So he knows my regular Okay. cut. The Yeah. cut? Yeah. वो लास्ट टाइम मारा था ना, वैसे ही मुझे वो लाइट दिया था ना. मस्त दिखा था. वो दिखा अच्छा मारा था ना. बरं दिसता ना. ये मुलेट पेंट कर रहा हूँ मैं, बता. हाँ, ठीक है, मुलेट फेड. मुलेट फेड नहीं है, एक्चुअली रेगुलर स्टाइल ही है तेरा. मुलेट फेड डिफरेंट रहता है. इसको मोहक बोलते हैं. ये बारिश भी क्या है यार, तंग आ चुका है यार. साल भी खत्म होने आया. मैं तो एवरी ईयर आता हूँ. सो फ्रेंड्स, पळय तेणें मुलेट काट कितें मारला, हिंग सायडीच्यान मारलो पळय, ते फुडले रेडी जाता. चोय बरो मारता पावर ना म्हणतो, हाड म्हणतो, ट्रीम करून येयलो मुलेट. फ्रेंड्स, पळय केंस कातरले, बरें मारले शकता. आतां वयता पेमेंट करूंक. ओके, आतां तुमकां मागीर. बरें मारलें न्हू कवर सारकी. शॉप तेंचें हय, बरें आहा हिंगा चोयलें. टीवी आहा, बरें डिजायन आहा हिंगा. सो आतां वयता घरा. फ्रेंड्स, हांव आतां भायर सरलो. हें पळय शॉप, हें पळय हिंगा 18 बस हिंगा आसता स्टॉप, ट्रिलिंग रोड स्टॉप हें पळय. आनी आयज भरपूर पावस पडलो आनी पळय ही एरिया हिंगा. सो तुमकां कोण फॅमिली फॅमिली मारू शकता, 18 बस वयता. नाव येयलो आयज घेवन सायकल, म्हाजी बायक. वयता घरा. पावस पडटा बारीक, पूण वयता फास्ट फास्ट वयता, बेगीन वयता, रावता तुमकां मागीर. सो फ्रेंड्स, हांव पावलो घरा आनी पळय हांव न्हांवन बावन रेडी जाला, केंस बरें मारले न्हू. आनी घरा पावलो म्हणटा म्हाका मिसिसान सोल्लोड्यो करून दवरले, सोल्लोड्यो तांदवाच्यो. तुमकां पळय दाखयता. पळय, हे पळय तांदवाच्यो, म्हाजे फेवरेट. अशें ते मिसिसान करून दवरले. कशें करता ते दाखोवंक पावना हांव, कित्याक हांव केंस मारूंक गेलो न्हू. सो हांव मागीर नेक्स्ट टायम करता तेन्ना दाखयता तुमकां. आनी आतां वयता दिवपाक पेट. हांव चडशी साकरी साकर इल्ली घालून खाता, बरें लागता अशें. तुमकां कशें बुडोवन पासून खावंक जाता. सो हांव शुगर घालून इल्लीशी, नाल्यार कोडया जाल्यार आटयलेली बरें लागता तितून खावपाक. सो मेवता तुमकां मागीर. सो फ्रेंड्स, पळय हांवें शुगर घायल्या वयल्यान आनी I am ready to attack. See you later. Hello friends, welcome back. आनी फ्रेंड्स, हांव तुमकां न्हू एक व्हिडियो शेअर करपाचो आहा. सो व्हिडियो म्हाका डॅडीन धाडलेलो आहा. सो तो व्हिडियो तुमकां खबर आसतलें, आतां सद्या ऑक्टोबर मंथ, ऑक्टोबरा म्हयन्यान सायबिणी तेज करताय पळय गांव गांवांनी, वाड्या वाड्यान. सो आमच्या वाड्यार ऑक्टोबरान तेज आमगेर करताय, जायते वर्सां जालीं. सो डॅडीन बरो सेटअप केला. सायबिणीचो रोजाय सायबिणी तेज करताय, सो आमगेर करताय. सो डॅडीन तो व्हिडियो धाडला, बरो सेटअप कसो कितें केल्लो, सायबिणी डेकोरेशन जावं हें तें. आनी हांव तुमकां तो शेअर करता. तुमी मागीर सांगाय कशें केलें तें डेकोरेशन डॅडीन म्हाजें. सो फ्रेंड्स, पळय आतां डॅडीन पळय हें केलां डेकोरेशन. सो हे फोर्सीस आमचो आमच्या फुडल्यान हें बरीं फुलांचें हें घालून पळय ग्रोटो कसो बरो केला. आनी पळय सायबीण मागीर वयर आहा पळय, तेजेर आहा वयर ग्रोटोन धरल्या. आनी आमी एवरी इयर करता फ्रेंड्स, एवरी ऑक्टोबरान. सो आमच्या वाड्यार आमगेर करताय आनी सगळे लोक मागीर वाड्या वयले आमगेर येता रोजरी करपाक. सो डॅडीक मातशें तें डेकोरेशन जावं हें करपाक लायक सारकें ते भाशेन. आनी आमी कदेल बदेल घालताय अशें करून बसपाक लोकांक. पयलीं म्हण लोक जायते जातालो, आतां लोक उणें जाला. आतां लोक लंडन बंडन, अमेरिका जावं हिंगा थिंग गेला परदेसान. सो लोक आतां थोडो आनी सो आतां कदेल्योच घालताय, शेंद्री बिंद्री घालनाय आतां बसपाक. सो हिंगा भायल्यान बसताय आमी. पावसा मागीर आमच्या बॉल्कान करताय बसून. सो त्या दिसांनी पावस पडटा म्हणटालो डॅडी. आनी आमची माजर हें धाकटी शे, मिश्का तेजें नांव. हें पळय कार्पेटी हें वाडटा पळय धांवली मारून. सो डॅडीन न्हू हो व्हिडियो मातसो उबो धरून काडला. सो ताका लागून तुमकां स्क्रिनीर असो दिसता, आडू घातलें जाल्यार सारको फूल स्क्रिनीर येतलो आसलो. सो आमच्या मेन रोडार सावन भितर पळय डॅडी मातशें गार्डनिंगा शॉक. सो गार्डनिंग केलां डॅडीन. आनी पळय पयस रावन कशें तें कमेंट करून सांगाय मागीर तुमकां डॅडीन डेकोरेशन बरें लाग लायक जालां कितें जालें तें. ओके. हॅलो फ्रेंड्स, तुमी पयलो आसतलो न्हू व्हिडियो हांवें शेअर केलो तो तुमकां. सो कमेंट करून सांगा डॅडीन डेकोरेशन कशें केलें तें, तुमकां लायक जालें जाल्यार. आनी आयचो ब्लॉग तुमी पयलो आसतलो, हांव केंस मारूंक गेल्लो. सो मस्त रेगुलर बार्बर लिलंत. सो ते कडेन मारता every year, every month. So उणें 10 वर्सां जालीं हांव ते कडेन मारता. सो पयलो शॉपार बघ ते शॉप, हांव मागीर तुमकां एड्रेस घालता डिस्क्रिप्शनान, खंय पडटा तें वेंबली. आनी तेजो प्रायस रिजनेबल आहा. सो तुमकां कोणाकूय वचोंक जाय जाल्यार वेंबली बाय कोण रावताय तेंकां वचोंक जाय जाल्यार तो बरो मारता केंस. आनी ते कोल्ले म्हजी स्टायल दाखयली जाल्यार तुका मारता तो, पूण हांव म्हाजी ती एकूच मारता सद्याक. जाय जाल्यार केन्नाय म्हूण चेंज मारता म्हाजी स्टायल. सो आतां कांय लावंक ना केंसांक, सो ताका लागून तें अशें दिसताय. आनी आनी मिसिसान आयज सोल्लोड्यो केलेल्यो, त्योय बऱ्यो लागल्यो, म्हाज्यो फेवरेट. आनी मागीर म्हणटू हांवें कांय करूंक ना, न्हिदोंक गेलो, मागीर मातसो हाड पडलो. आनी तुमकां पळय तो व्हिडियो शेअर केला हांवें, डॅडीन धाडलेलो तो. सो सायबिणी तेच चलता आमगेर, एवरी मंथ, एवरी ऑक्टोबरान चलता. सो आख्खो वाड्या वयलो लोक आमगेर येता आनी सो आमगेर कोत्ताय सगळें तेच. सो डॅडीन तो शेअर केलो म्हाका, सो हांवें तो तुमकां शेअर केला. सो तुमकां कमेंट करून सांगाय कसो जालो तो. आनी आयचो व्लॉग इतलोच फ्रेंड्स. जर तर तुमकां व्लॉग लायक जाला, please comment, like, share आनी सबस्क्रायब. आनी मेवता तुमकां दुसऱ्या व्हिडियोन. Till then, take care, bye, see you.